नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश कंस. आयज म्हज्या घरा कडेन एक आमचो गोंयकार भुरगो येयला. हेजें नांव समीर सय्यद, शिवोलेच्यान येयला. आयज येयला म्हणजे येवपाचें कारण एक अशें आसा की जो डेली लिव्हिंगहूड आसता पळय, आयज ह्या डेली लिव्हिंगहूडाचो इतको प्रॉब्लम चल्लेलो आसा आमच्या गोंयांत की विचार करी सारको ना. हेतूनच हांवें तेजे कडेन उलयल्या उपरांत तेजें थोडें काम आयकून घेतलें. म्हणजे समजलें की तो एनिमल रेस्क्यू करता. फाटली एक 20-25 वर्सां सुमार जातली. एनिमल रेस्क्यू करता. तेका आवय ना, बापूय ना, कोण ना, एकटोच गोंयांत रावता. बायल आसा, 2 भुरगीं आसात. आनी पोटा पाणयाचो जो मेन जो धोरण आसा पळय, तो खंय तरी तेका मेळ्ळो ना. त्याच बरोबर उलयल्या उपरांत तेजें क्वॉलिफिकेशन सुद्दां तितकें ना हें सुद्दां आमकां कळ्ळें. आयज म्हाका एक अपील करूंची दिसता. आमचो जो गोंयचो फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा, तसोच आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसा बाब विश्वजीत राणे, हांकां हांव पर्सनली एक रिक्वेस्ट करता की एनिमल रेस्क्यूअर जे आसा हांकां चडांत चड फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान भरती करून घेवचे. कारण आमी पळयतात की ह्या दिसांनी खुबशे सोरोप म्हणनाका, बाकी हे बिबटे म्हणनाका किंवा बाकीचे कितें म्हणनाका, हे आयज काल लोकांच्या घरापर्यंत पावत आसा. आनी ह्या असल्या क्रुशल टायमान आमच्या कडेन जर रेस्क्यूअर जर चड असले तर आमी लोकांची लायफ बी वाचोवंक शकता. तशेंच समीर सारखे कितकेशे भुरग्यांचे पोटा पाणयाचो प्रॉब्लेम बी सॉल्व करूंक शकता. आयज हांव तेकाच सांगता की तो कितकी वर्सां जाली रेस्क्यू करता आनी आतापर्यंत कितकी जनावरां रेस्क्यू केल्या ती. सो दॅट सरकारान असलेले आमचे मंत्री बाब विश्वजीत राणे हेणे बी आयकचे. सांग समीर बाब, कितकी वर्सां जाली आनी केन्ना पासून तूं रेस्क्यू करता? हांव रेस्क्यू करतालो 15 वर्सांचो आसतनाच्यान. तेजे उपरांत मागीर हांवें आमच्या आमचे एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडान जॉयन जालो 2014. सो तेन्नाच्यान हांव रेस्क्यू करता. मस्त जाली आतां 12-13 वर्सां. तेज्यान पयलीं 3-4 वर्सां रेस्क्यू करतालो. तेंचे कडल्यान शिकला रेस्क्यू करपाक, एनिमल्स कशें कितें रेस्क्यू करूंक जाय. आतां जाली म्हाका रेस्क्यू करता म्हणल्यार 15 वर्सां जाली. ओके. सोरोप बी रेस्क्यू केला? सोरोप रेस्क्यू केला, क्रोकोडायल रेस्क्यू केला. ओके. पोर्क्युपायन हालींच एक रेस्क्यू केलो. मागीर आमचे म्हणजे अशे एनिमल्स कितें आहा ते. म्हणजे इन शॉर्ट म्हणपाक गेल्यार खुबश्या लोकांचो जीव बी वाचयला ह्या असल्या डेंजरस केसीस पासून. कशें आसा पळयात, जर ह्या भुरग्यांक जर एक कोब्रा रेस्क्यू केलो म्हणजे तूं चिंत, एका फॅमिलीन जर घोव बायल आनी 2 भुरगीं म्हणजे 4 जीव वाचयले. आयज ह्या लोकांची गरज आसा. तशेंच अशें ना की एनिमल रेस्क्यू केले हेका बायल भुरगीं आसा. तर म्हाजो एक हात जोडून विनंती आसा, हो जो इम्रान सय्यद आसा, समीर सय्यद आसा, हेका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची. तशेंच आयज हे जे कितें प्रॉब्लम्स ह्या फुडें खूब येवपाचे आसा, तर सरकारान हेजो ग्रीवियन्स बी घेवचो. आनी तशेंच पळयत जाल्यार सरकारान असल्या म्हणजे ह्या सारक्या खुबश्या भुरग्यांक रेस्क्यू टिमीन घेवन त्यांच्या पोटा पाणयाचोय बी प्रॉब्लेम सॉल्व करचो असो म्हाजी मागणी आसा. विश्वजीत राणे जो आमचो भलायकी मंत्री, तसोच फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा. देव बरें करूं.